Speaker sir, answer as per cycle style. Very important. Private members bill. Mic on, sir. बिल गायलो ते येईल ना किती तेजे रिमाइंडर धाडलो काल बिल गायल तेजेर उलयता चनावर जाऊन स्पीकर सर एकच मिनिट स्पीकर सर Sir, 1B. 1B माननीय मंत्री Speaker sir, answer as per cycle style. I will give on the desk. सर पुढे स्पीकर सर, आज वास्को भितर स्पीकर सर आज वास्को भितर सगळ्यात पयलीं स्पीकर सर ताका उलोवपाच्या मागीर ताका तुम्ही सांगला आसतना परत कित्याक उलयता म्हाका कळना न्ही सांगले न्ही मागीर उत्तर दिता म्हूण सांगले न्ही परत कित्याक हें करता तूं क्वेश्चनावर प्रत्येक टायम क्वेश्चनावर डिस्टर्ब करता विरेश बाब बस तुझा विषय पळय असं पळय न्ही यू कॅनॉट डिक्टेट मी टू गिव्ह रुलिंग नाव सिट फर्स्ट सिट यू कॅनॉट डिक्टेट मी you cannot dictate chair. I have told you nicely that I will hear you later on, therefore you have to listen and sit. I have already told you that I will listen to you later on. Sit. Viresh Bab, I will give you opportunity to answer your question or whatever you have raised. I will give my ruling. Sit.